नमस्कार आणि येवकार तुमकां goanews.comच्या कार्यावळींत स्टँड पॉयंट आणि आयचो स्टँड पॉयंट आसा तो दोतोर जॅक सिकेराचो पोर्ट्रेट. म्हळ्यार कितें, हो वाद जालो सांगे नगरपालिकेंत. सांगे नगरपालिकेन एक थाराव घेतलो की तांच्या म्युनिसिपालिटी भितर 4 पोर्ट्रेट लावपाचे. तातूंतलो एक छत्रपती शिवाजी महाराजाचो, दुसरो बिरसा मुंडाचो जो फकत गोंयच्याच न्हय तर भारतांतल्या सगळ्या आदिवासींचो हिरो. त्याच बरोबर ओपिनियन पोलाचे जे 2 हिरो आसात आमचे ते दोतोर जॅक सिकेर आणि शाबुदाद देसाई हांचे पोर्ट्रेट लावपाचे. आणि तातूंत भितर मॅथ्यू डिकोस्टा हो एक तरणाटो नगरसेवक आसा. ताणें उमेदीन आपल्याच खर्चान एक पोर्ट्रेट दोतोर जॅक सिकेराचो करून हाडलो आणि तो थंय म्युनिसिपालिटी भितर ताणें लायलो पूण उगडलो ना. आणि तातूंतल्यान थोडी चर्चा जाली म्हणटकर म्युनिसिपालिटीन पयर 31 मार्चाक ताजेर मंडळाची बसका आपयली. हे बसकेक थंयचो थळावो आमदार भारतीय जनता पार्टीचो आनी जो भाजपाच्या सरकारांत मंत्री आसा सुभाषबाब फळदेसाय, सुभाषबाबूय थंय आयलो. आणि थंय अक्षरशः सुभाषबाब आनी मॅथ्यू डिकोस्टा हांचे मदीं नगरसेवक जे मंडळाचे बसकेन झगडटात तशी तरेची वादावादी जाली. आतां असल्या बसकांक जी स्वायत्त संस्था आसतात थंय जेन्ना आमदार वतात त्या आमदारांनी थंय बसपाचें आसता. तातूंत भितर डायरेक्ट पार्टिसिपेट अशी वादावादी भितर पार्टिसिपेट जायनात, नॉर्मली जायनात. एटिकेट्स आसतात कांय तर शिश्टाचार म्हणटात तशें कितें विचारलें जाल्यार तें सांगपाचें वा कांय सुचोवण्यो करपाच्यो. पूण हांगा अक्षरशः 2 नगरसेवकां मदली झगडी कशी पळोवपाक मेळ्ळी. आनी थंय तांचो मुद्दो आशिल्लो तो म्हणजे ताणें पोर्ट्रेट स्वता करून हाडलोच कित्याक, त्या पोर्ट्रेटाची सायज कितें, ती सायज कोण थारायली, सायज कायद्या प्रमाणे सायज थारावपाक जाय अशे तरेची. पूण त्याच बरोबर ताणें सांगलें की पोर्ट्रेटाक म्हजी हरकत ना, पोर्ट्रेट हाडलो म्हूण कोणें सुभाष बाबान, पूण त्या पोर्ट्रेटाक सकल जें सुभाशीत दिल्लें आसा कोट जाका ताणें मॅसेज म्हणलो तो मॅसेज जो आसा तो मॅसेज नाका, तो मॅसेज काडपाक जाय. तो मॅसेज घालपाचो अधिकार मॅथ्यू डिकोस्टाक ह्या नगरसेवकाक दिलो कणे. म्हणजे एक्झॅक्टली कितें जालें ते आमी पत्रकारांनी जो हाजो सगळ्या वादावादीचो व्हिडिओ केल्लो त्या व्हिडिओ भितर सांगला. तो व्हिडिओच पळोवया आनी मागीर मुखार वचया. What does it mean? Don't create Goa as a don't create no Goa won't become backyard of Maharashtra. त्यांना ते ओपिनियन बोला स्लोगन कसे बोलवाचे I create don't create no आता होईना त्यांना ते पास्ट 1961 this slogan is not acceptable. Nobody says Goa has won the opinion poll. This slogan why is not acceptable? Why it should be acceptable? Goa won't become backyard of Maharashtra. Why? Who says that Goa is becoming the backyard of Maharashtra? But we have won the opinion poll. And this statement is before that. This is memory. Why do you? Why do you get backyard of Maharashtra? Why do you degrade Goa's name? Do you have any right to degrade Goa's name? They have a degrade your name. Why Swayambhu Maharashtra backyard Goa controversial text continue. This is a government meeting. This is a slogan given by head of the Jacques Sikera. This is not a slogan which is You cannot put anything not approved by him. You don't know the history of Goa. You don't know the history of Indian poll. त्याचो कोणाक विषय ना, कारण जॅक सिकेरा, इराज्मो सिकेरा हांचें योगदान आमच्या गोंयच्या घडवणुके भितर आसा. हें सगळें आमचे गोंयकार मान्य करतात. पण द टॅक्स ऑन इट ते इट इज डज नॉट सूट. गोवा वोंट बिकम बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्रा. आमी जेन्ना गोंय इतकी प्रगती करता ते महाराष्ट्राच्या अशें डिग्रेडिंग आनी शेमफूल एक्ट शूड नॉट बी डन. दिस वॉज माय एक्ट. गोवा वोंट बिकम बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्र म्हणजे ऑब्जेक्शन काढले. हे गोवा वोंट बिकम अ बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्र ही हिस्ट्रीचे डॉक्टर जॅक सिकेराचे स्लोगन आहा. तुम्ही काढून वाचून पळया डॉक्टर ओपिनियन पोलाची हिस्ट्री तेन्ना ते कळटलें. हें मॅशून क्रिएट केलें ना. आनी गोवा वोंट बिकम अ बॅकयार्ड ऑफ
महाराष्ट्र हांवें जॅक सिकेरान 1950 त्या टायमार म्हटलेलें जेन्ना ओपिनियन पोल बी जावं तेन्ना तितून व्हडलें डिफरंट त्या टायमार ताणें म्हटलेलें गोंय हें महाराष्ट्राचें बॅकयार्ड जावचें ना आनी आमकां गर्व अशा मनशा बद्दल ज्या मनशान ओपिनियन पोल केलो आनी गोंय हें महाराष्ट्राचो एक डिस्ट्रिक्ट जावपाचो तो वाटायलो आनी साल्वार केलो त्या मनशाची पोर्ट्रेट अशी लागपाक जाय आशिल्ली पूण ताणें ऑब्जेक्शन केलें काडलें हांवें सांगलां हो जे स्लोगन आहा तें तांकां नाका जाल्यार हांव काडटा कळ्ळें न्ही पूण पोर्ट्रेटाची सायज अशीच आसली. पळयलो व्हिडिओ, त्या व्हिडिओ भितर सुभाषबाब फळदेसाय मंत्री सांगता की तो मॅसेज काडचो. कित्याक तर ह्या मॅसेजींतल्यान तो वाद तयार करपाक सोदता, हातूंतल्यान कॉन्ट्रोवर्सी जाता आनी तातूंतल्यान इतलेंच न्हय तर गोंयचें नांव बदनाम जाता आनी गरजे भायर महाराष्ट्राक ह्या वादां भितर ओडपाचो प्रयत्न चल्ला. आतां थंय घाला तें सुभाषीत, सुभाषान सुभाषिताक विरोध करप केदो विरोधाभास न्हय, कांय हरकत ना. आतां पोर्ट्रेट जेन्ना लायतात तेन्ना पोर्ट्रेटाक हालींचे तेंपार पोर्ट्रेटाच्या सकल तांची जी फामाद सुभाषितां आसतात ती सुभाषितांय बी घालतात, कोट्स म्हणटात ताका आमी. म्हणजे देखीक पळोवया आतां हो पयलो पोर्ट्रेट आमी पळोवया स्वामी विवेकानंदाचो, ताका सकल थंय ताजे कोट घाल्लो आसा. रविंद्रनाथ टागोराचो ताजो कोट घाल्लो आसा. महात्मा गांधीचो ताजो कोट थंय आसा. मदर तेरेजाचो ताजोय कोट आसा. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचो ताजो कोट आसा. भारताचे राष्ट्रपती जावन गेल्लो सायंटिस्ट डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम ताजो हो पोर्ट्रेट आनी ताका सकल हो कोट घाल्लो आसा. इतलेंच कित्याक भारताचो प्रधानमंत्री भारतीय जनता पार्टीचो आशिल्लो तो फुडारी अटल बिहारी वाजपेयीचो हो पोर्ट्रेट पळयात, सकल कोट आसा. तितलोच कित्याक आयचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ताज्या ह्या पोर्ट्रेटाक ताजो हो कोट. तेच भशेन डॉक्टर जॅक सिकेराच्या पोर्ट्रेटाक डॉक्टर जॅक सिकेराचो फामाद कोट. आतां तो कोट कित्याक घालपाक जायना हें कोणी थारायलां आमी नकळो. इतलेंच कित्याक फाल्यां सांगेच्या नगरपालिका मंडळान समजा थारायलें की मॅथ्यू डिकॉस्टान भायल्यान हाडिल्लो हो पोर्ट्रेट आमी घेवचो न्हय, आमी स्वताचो पोर्ट्रेट घालचो, कांय हरकत ना, वा ताजे कडल्यान ते पयशे ताका रिएम्बर्स करचे आनी कितें गजाली थारायल्यो जाल्यारय हरकत ना. ह्यो सगळ्यो गजाली टॅक्निकल गजाली. पूण म्हत्वाची गजाल खंयची तर पोर्ट्रेटाच्या सकल कोट आसचो काय ना आनी तो कोट जो आसा जॅक सिकेराचो तो आसचो काय ना हो. वी वील नॉट बी बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्रा हो कोट इतलो फामाद जावपाक कारण कितें तर ओपिनियन पोल जो जाल्लो 1967 16 जानेवारीक जो प्लॅबिसायट जाल्लो, भारतांतलो एकमेव प्लॅबिसायट वा रेफरंडम जाका ओपिनियन पोल म्हणिल्लो, थंय मुद्दो आशिल्लो तो गोंय महाराष्ट्रांत घालचें काय ते वेगळे दवरचें. आनी महाराष्ट्रांत जे घालता म्हणटात तांकां विलिनीकरणवादी म्हणटाले, कारण ते गोंय महाराष्ट्रांत विलीन करपाक सोदताले. मर्जरिस्ट आनी एंटी मर्जरिस्ट जे गोंय वेगळें दवरपाक सोदताले तांचें चिन्ह आशिल्लें 2 पानां विलीनीकरणाची आशिल्ली, जी गुलाबाचें फूल, तातूंतल्या एकाचेर शिक्को मारपाचो आनी तो रेफरंडम जावपा खातीर प्रचारय बी जातालो. त्या प्रचारा भितर वेगवेगळ्यो घोशणा तयार जाल्ल्यो. तातूंत भितर विलिनीकरणवाद्यांच्यो घोशणा ज्यो मराठींतल्यान आशिल्ल्यो त्यो घोशणा कितें आशिल्ल्यो. एक घोशणा पळोवया, आकाश पाताळ एक करू, गोवा महाराष्ट्रांत विलीन करू. दुसरी घोशणा, आमचा दावा महाराष्ट्रांत गोवा. तिसरी घोशणा, गोवा आहे महाराष्ट्राचा नाही कोणाच्या बापाचा. चौथी घोषणा, जिथे मुंबई तिथे गोवा. आणि पाचवी जी आसा ती, महाराष्ट्र ती तुका मिळवावा, महाराष्ट्र धर्म वाढवावा. सगळीं कितें महाराष्ट्र सेंट्रीक, कारण गोंय हो महाराष्ट्राचो भाग ही ताजी फाटली भावना. गोंय जे वेगळें दवरपा खातीर चळवळ केली आमच्या म्हालगड्यांनी, आमच्या जाणटेल्यांनी, तातूंत भितर एक दोतोर जॅक सिकेर आशिल्लो, ताचे शिवाय बाकीचे कितलेशेच आशिल्ले. तांच्यो घोशणा कितें आशिल्ल्यो, तातूंत साहित्यिकी आशिल्ल्यो आनी वेगवेगळ्यो घोशणा तांणी तयार केल्ल्यो. गोंय कोणाचें, गोंयकारांचें. दुसरी घोशणा, आमचें गोंय आमकां जाय. तातूंत भितर एक मराठी घोशणा केल्ली, तांकां कळची म्हणून एक वेगळ्याच तरेन साहित्यीक घोशणा आशिल्ली, नको आम्हा श्रीखंडपुरी, आमची शीतकडीच बरी. ताचे शिवाय आनी एक आशिल्ली बरीच घोशणा, घरचे भेदी भायले चोर,
तांकां सांगात वॉसिमोर. वॉसिमोर म्हणजे धांवडोन घालपाक जे म्हणटात वॉसिमोर, मूळ पोर्तुगीज कोंकणींतल्यान जाला ते. आनी तातूंत भितर दोतोर जॅक सिकेराचो एक सुंदर कोट आशिल्लो. तो कोट कितें सांगता की गोवा वील नॉट बी बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्रा. म्हळ्यार कितें बॅकयार्ड म्हळ्यार कितें? बॅकयार्ड म्हणजे आमच्या घराचें मागीलदार, जाका मागीलदार म्हणटात, वा मागीलदारांत पोरसूं आसता, वा मागीलदारांत ल्हान आंगण आसता. तशें घरांतली फुडली बाजू जी आसा ती महाराष्ट्राचें घर. आनी गोंय सामकें गोंयचें फाटलें बॅकयार्ड कशें सामकें फाटल्यांतल्यान. गोवा वील नॉट बी बॅकयार्ड. आमी तें जावपाक सोदनात. आमकां आमची स्वताची भास आसा, स्वताची संस्कृताय आसा, स्वताची अस्मिताय आसा, स्वताचें अस्तित्व आसा. गोंय हें गोंयकारांचें वेगळें घर आसतलें. तें महाराष्ट्राच्या घराचें बॅकयार्ड आसचें ना. कितलो पॉवरफूल स्लोगन. हो स्लोगन दोतोर जॅक सिकेराच्या पोर्ट्रेटाच्या सकयल गेलो जाल्यार तुमकां तो वाद दिसता? कित्या खातीर? काय तुमकां फकत नांवा पुरतो सांगला म्हणून कोणी तरी हय म्हणलें चल दोतोर जॅक सिकेराचो पोर्ट्रेट लावया, पूण ताज्या फाटल्या चळवळीची जी स्फूर्त आशिल्ली आनी त्या स्फूर्ती फाटली जी भावना आशिल्ली, जी भावना त्या स्लोगनांतल्यान आमकां मेळटा आनी सगळ्या फुडल्या पिळग्यांक दितली, ती तुमकां गोंयकारांक आनी फुडली पिळग्याक सांगपाक नाका. तुमकां तो इतिहास सांगपाक नाका. इतिहास सोंपोवन उडोवपाची कामां चल्ल्यांतच. तातूंत भितर हो गोंयचो ओपिनियन पोलाचो, अस्तित्वाच्या लढायेचो, येदी व्हडल्या झुजाचो इतिहासूय तुमी पुसून उडोवपाक सोदतात. आमी जाणा की भारतीय जनता पार्टीची जी पेरंट बॉडी आसा, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ RSS, ह्या RSSची तेन्नाची ऑफिशियल अधिकृत भुमिका ही विलिनीकरणवादी आशिल्ली. खूब जाणांची आशिल्ल्यो. तांकां आपली चूक कळ्ळी आनी ती चूक तांणी मान्य केली आनी तातूंतल्यानच गोंयचें घटक राज्य जावन आसा तें वेगळें राज्य जालां. RSSक हें अजून मान्य ना काय कितें? जाका लागून तांचे मंत्री येवन हांगा सांगतात की हो इतिहास सांगनाकात. अजून भितर तांचो तो महाराष्ट्राचो मोग बी भरिल्लो आसा काय कितें? जाका लागून तांकां दिसता की महाराष्ट्र मदीं कित्याक ओडटात, ह्यो वाद, ही कॉन्ट्रोवर्सी अशी तुमकां दिसता? तुमकां ही गोंयची बदनामी दिसता? महाराष्ट्रांतल्यान गोंय वेगळी दवरलें आनी आमकां बॅकयार्ड जावपा नाका आशिल्लें म्हणून तो कोट घालनाका म्हणून सांगतात तो? ही गोंयची तुमकां बदनामी दिसता? काय तातूंत भितर तुमकां गोंयचो स्वाभिमान दिसना? जो स्वाभिमान त्या दोतोर जॅक सिकेराच्या कोटांतल्यान मेळटा तो. जी ती घोशणा आशिल्ली, ही घोशणा कितें आशिल्ली की घरचे बेदी भायले चोर तांकां सांगा वॉसिमोर. हे जे कोण आसात हे आतां जाका विरोध करतात ह्या कोटाक, हे गोंयचे मोगी काय अजुनी हांगा आशिल्ले गोंयचे घरबेदी? आनी ते जर आसत जाल्यार ओपिनियन पोलाची ती घोशणा परत दिवची पडटली काय कितें की हांकां करात वॉसिमोर? तुमी गोंयकारांनी ताजेर चिंतचें. जय गोंय, जय हिंद.